नमस्कार येवकार, आमी आसा फोण्या फ्लायओव्हराच्या पोंदा आनी हो फ्लायओव्हर जो आसा हो सनीन हॉटेल आसा त्याच्या ऑपोजिटूच आसा। आयज आमी मुद्दो घेवन आयल्या तो म्हटल्यार हांगासर ज्यो सबंद गाडयो पार्किंग केल्ल्यो आसात तो मुद्दो। हांगासर जायते दिसताले आमी गाडयो पळयता पार्किंग केल्ल्यो आसात आनी कोणी हांगासर गाडयो लायतात आनी कामाक वयता आनी वचपाकूच जाय। जेन्ना ओपन स्पेस दिसता तेन्ना कोणी गाडी लायतलो आनी कामाक वयतलो। जेन्ना आमी हायवे ऑथॉरिटीक विचारले, जेन्ना आमी डिविजन 15 गेले तेन्ना थंय वच जाल्यार आमकां जो आसा हो मेळोंक ना। आमकां जो आसा हो मेळ्ळो आनी जेन्ना आमी जेन्ना विचारले की हे अशे तरेचे कित्याक काय म्हणून, तुमी कितें हेजेर कारवाय केल्या काय म्हणून, जेन्ना आमकां तेणें सांगलें की आमी रितसर कारवाय केल्ली आसात। आमी जे ट्राफीक सेल आसा फोंडेचो, ह्या ट्राफीक सेला कडेन फाटले 6 म्हयने जाले फॉलोअप दिता, आमी लेटर केल्ले आसात की हांगासर ज्यो गाडयो आसा तांकां तालांव दिवचो। पूण एक प्रश्न निर्माण जाता तो म्हटल्यार तालांव कितल्या लोकांक दितलो। हांगासर ट्राफीक सेल कितले दीस दवरतले हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। हितून कसलीच जबाबदारी हायवे ऑथॉरिटीची ना काय कितें हो मोठो प्रश्न जाता। हांगा खरें म्हटल्यार हायवे ऑथॉरिटीची एक जबाबदारी आसा, ती म्हटल्यारूच हांगासर बोर्ड जर मारलेले आसत सूचना फलक जाल्यार हांगा कोणूच पार्किंग गाडयो करचे ना। पूण हें आजून पर्यंत हायवे ऑथॉरिटीन करूंक ना, जेणे करून कोणी जर हांगा येता आनी हांगासर गाडी पार्किंग करता आनी वयता। आमी हांगासर ट्राफीक सेलाक ब्लेम करून जावचो ना। ट्राफीक सेल कितल्या जाणांक तालांव दितलो, कितल्या जाणांक म्हणून तालांव दितलो हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। खरें म्हटल्यार जी हायवे ऑथॉरिटी आसा हांच्यांनी खंय तरी हेचेर लक्ष घालपाक जाय। हांगासर सूचना फलक जे आसा हे सूचना फलक मारपाक जाय आनी ह्यो ज्यो गाडयो आसा ह्यो रितसर हांगासरल्यान काडपाक जाय सूचना फलक मारून। हांगासरल्यो गाडयो ऑटोमॅटीक ते काडटले। तशेंच जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांगासर आमी पळोवपाक शकता बेतो घातलेलो आसा। हो जो बेतो घातलेलो आसा हो कितले दीस क्युरींग केला आसत आमकां खबर ना, कितले दीस हेचेर उदक मारला तें। पूण पळयत जाल्यार अशें दिसता की हो जो बेतो जो आसा हो उदकाक सामको आशेल्लो आसा। थोड्याच दिसांनी हेचे कपचे येतकीर कळटलें की आमचो गव्हर्मेंटाचो पयसो हितून कितलो लाखांनी वेस्ट जाल्लो आसा तो। फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक।